प्रितीच्या भाव-भयणींनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 9 विसवोर वोड 1 ते 8 पर्यंत. Mathew chapter 9 verses 1 to 8. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ह्या पासत व्हड्यार बसून ताणें पोलतोड मारली आनी तो खूद आपल्या नोकरांत आयलो. आनी तेन्नाच कांय जाणांनी अंथरुणार पडलेल्या एका आरकाराक जेजूशी हाडलो. ताचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, धीर दवर पुता, तुजी पातकां तुका बक्षिल्यांत. हे आयकून थोडे शास्त्र्यांनी आपणा भितर बोडले, हो मनीस देव निंदा करता. तांची चिंतना ओळखून जेजून म्हणलें, तुमच्या मनांत वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर ह्या दोनांतले खंयचे म्हणूक अदीक सोंपें? तुजी पातकां तुका बक्षिल्यांत अशें म्हणून, वो उठ आनी चल उखला अशें म्हणून? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बक्षुची पदवी आसा म्हूण तुमकां कोडून येवचे खातीर. ताणें आरकाराक म्हणलें, उठ, तुजें अंथरूण उकोड आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. आनी हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्या देखून देवाक तांणी वाखाणलो. प्रितीच्या भाव-भयणींनो, आयज आमी जें शिवर्तमान वाचलां तातूंत आमी पळयता की जेजू एका आरकाराक बरो कोत्ता आनी जेजून कितल्यो पेखणी केल्यो. पूण आयज आमकां कितें शिकोण मेवता? जेन्ना जेजू नोगरान वेता, थोडे जाण घेतात आनी एक आरकाराक ताचे कडेन हाडटात. आनी जेन्ना जेजू त्या लोकांचो भावार्थ पळयता, जेन्ना तो त्या आरकाराचो भावार्थ पळयता, तो कितें म्हणटा? तूं बरो जालोय? तूं बरो जालोय? ना भाव-भयणींनो, जेजू म्हणटा, धीर दवर पुता, तुजी पातकां तुका बक्षिल्यांत. भाव-भयणींनो, एक कारण ह्या आरकाराक पिडा आसली ताज्या पातकांक लागून. आनी पातक जावन आसा एक कारण, ज्या कारणा पासत आमकां आमच्या कुडीन पिडा येता, पिडा रोग येता, दुयेंस येता. पूण जेन्ना जेजू त्या आरकाराक पळयता, पयली वस्त जी आळकोल आसली ताका पेखणी मेळपाक, तें जावन आसा ताजें पातक. आनी जेजू ताका बक्षिता. आनी भाव-भयणींनो, बक्षिल्ल्या उपरांत जेजू ताका बरो कोत्ता आनी तो घरा वेता. पूण आयज आमकां शिकोण कितें मेवता? जेन्ना जेजू थंयसर व्हडल्या ताळ्यान त्या देव मंदिरान सोबी माजार त्या दोन शास्त्रां फुडें, त्या आदनिकां फुडें, लोकां फुडें जेन्ना तो म्हणटा, धीर दवर पुता, तुजी पातकां बक्षिल्यांत, भाव-भयणींनो, दोन शास्त्री आनी जे थंयसर यादनीक आसले ते कितें म्हणटात? हो मनीस देव निंदा करता. हो मनीस देव निंदा करता. तो म्हणटा, तुजी पातकां बक्षिल्यांत. आमी जाणो भाव-भयणींनो की फकत देवाक आमची पातकां बक्षूंक जाता. मनशांक देवाची आमची पातकां बक्षूंक जायना. आनी बरी खबर म्हणल्यार जेजून आमची सगळीं पातकां बक्षिल्यांत जेन्ना तो खुर्सार आमचे पासत मेलो. आनी जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, आमची सगळीं पातकां, कालची, आयची आनी फाल्यांची पर्यंत आमची पातकां देव बक्षिता. आनी भाव-भयणींनो, आमी जाणो की 2000 वर्सां पयलीं आमी जल्मूंक नासलीं. पूण आमची पातकां जेजून घेतली आमी करच्या आदीं. म्हणटच आयज भाव-भयणींनो, जेन्ना आमी म्हणटा ओ आमी भावार्थ दवरता की आमची पातकां बक्षिल्या म्हणून, आमी गरज आमकां आमी विचारूंक, आमच्या भावार्था वरवीं आमकां कित्याक पेखणी मेळना? कोणाक समजा कोण भावार्थी आसा, म्हणटा आपूण भावार्थी, क्रिस्तांव म्हणटा, तांकां कितें पिडा जाली, खंयसर धांवतात ती? दोतोरा कडेन धांवतात. कसले त्रास जाले, खंयसर दुडवांचे भीक मागूंक दुसऱ्या कडेन वेतात. पूण आमी जेजूशी येता काय? आमी खरेंच जेजूचेर भावार्थ दवरता काय? पूण भाव-भयणींनो, कुमसार जाता आमी सजमता की आमची पातकां बक्षिल्यांत.
कित्याक आमी समजता की आमी कुमसार करतकूच देव आमची पातकां बक्षिता, कित्याक आमकां भावार्था की आमची पातकां बक्षिल्ल्यान म्हणून. तर आमकां हो भावार्था जाल्यार दुसऱ्यांक बक्षुपाक, आमकां भावार्था आमचे पातकां बक्षणे मेळना म्हणून, तर आमी भावार्थ धरूंक जाय की जेन्ना आमी भावार्थाचे मागणे करता, लोक जो पिडेंत आसा तांकांय पेकोणी मेळल्या म्हणून. आमच्यान म्हणूंक जायना की आमच्या भावार्थ वरवीं आमकां पदवी ह्या बक्षणे दिवपाक, आमी भावार्थान आमकां आमच्या पातकांचे बक्षणे मेळना म्हणून. आमकां भावार्थ जाय सगळे कडेन, आमकां पिडेंतल्यान बरी पेकोणी मेळोवपाक. आमकां जाय भावार्थ, आमकां जेन्ना कितें आमच्या कमी आमच्या जिवितान भावार्थ वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं ते आमकां मेळपाक. तर आयज भाव भयणीनो, जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता, आमकां जाय तेन्ना आमी भावार्थ वापरता. म्हणजे आमी समजता की आमी जेन्ना कुमसार जाता आमची पातकां बक्षिल्ल्यान, वय बरें आहा. देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना आमी एकामेकाक आमची पातकां बक्षीत, आमी आमची पातकां सांगता, देव आमकां बक्षिता म्हणजे आमी दुसऱ्यांक बक्षणे दिता. जेन्ना कोण आमचेर आड येता आमी तांकां बक्षणे दिता, कित्याक आमकां तें बक्षणे देवा कडसून मेळ्ळां जेजू वरवीं खुर्सार्थान. तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जाणो की भावार्थ वरवीं आमची पातकां बक्षिल्ल्यान, आमकां गरज आमकांच एक प्रश्न विचारूंक, खरेपणी आमचे कडेन भावार्थ हा काय? खरेपणी आमी देवाच्या उतराचेर आमी चोत्राव दोतां काय? खरेपणी आमी दिसपट्ट्या जिवितान देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें चिंतप, आमच्यो कोन्यो, आमच्यो उतरां आमी कोत्ता काय? आमी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी इगोर्जेक वेता, आमी मागणे करता, आमी समजता की भावार्थान तें सगळें कोत्ता, पूण आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेन्ना आमी थाराव घेता, आमी चिंतता, आमी कितें म्हणटा, आमी कितें कोत्ता, तें भावार्थान कोत्ता काय? हो प्रश्न आयज आमी एकल्यांनी आमी आमकांच विचारुया. खरेपणी आमी भावार्थान हा, वा फकत आमी जेन्ना इगोर्जेक येता, वा आमी कितें मागणे करता, आमी धर्म करता, आमी समजता आमी क्रिस्तांव म्हणून, आमी भावार्थी म्हणून. आमी भावार्थी जाल्या एकल्या तोडीर, एकल्या सकाळीं तान सांज पर्यंत जेन्ना आमी जागे आसा, आमी आमचें चिंतप, आमचो थाराव, आमची उतरां, आमच्यो कोन्यो भावार्थान करूंक जाय. कित्याक आमी खरेपणी भावार्थी फकत इगोर्जेन न्हय, पूण आमी खंयसरूय आसत जाल्यार आमी भावार्थी. आनी आमचें जिवीत भावार्थीचें आसत जाल्यार आमचो थाराव, आमचें चिंतप, आमच्या मनाची नडसडणी देवाच्या उतराचेर करून आमी तें उतर पाडूंक जाय. तर आयज भाव भयणीनो, खरीच भाशेन ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया, हो प्रश्न आमी आमकां परतून विचारुया. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, रोमकारांक 14:20-23 म्हणटा, जें कोण भावार्थाचे न्हय तें जावन आसा पातक. म्हणटच जेन्ना आमी भावार्थान चलना आमी पातक कोत्ता. आमी समजना आमी गायो कोणाक मारल्यो, कितें चोरली, आमी पातक कोत्ता. तें पातक जेजून ऑलरेडी आमकां बक्षिल्ल्यान खुर्सार. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, आमी भावार्थान चलना, आमी पातक कोत्ता. तर आयज आमी खरीच भाशेन ह्या उतराचेर नियाळ करुया. खरीच भाशेन आमी आमची चोत्राय जेजूचेर, ताच्या उतराचेर दवरुया. आमचो थाराव त्या उतरा प्रमाणे करुया. आनी जें आमी चिंतता, जें आमी उलयता, जें आमी कोत्ता, तें देवाच्या उतरा प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या आदारान करुया. आनी खरेपणी एक क्रिस्ती जिवीत, जैतिवंत जिवीत जिवंक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता, आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.